beautiful for last year. Now this year is very successfully they made. And rain also since last 2 days is 24 hours heavy rain. But the timing for this when the descent starts, no, so there is no rain. Everybody is very successfully happy. And now we are happy. Now just now we have completed my Ganpati. Now we are very good happy. How was your experience about the ramp and all? Ramp and other arrangements they made for everything. They have taken care of everything, and our side is absolutely clear. And now there is very happy for the made for everything here for us. Sir, thankful for here, and same in Chikali and Jagar Park also. This is a very successful, and now further program also is there. That will be within a course of time they will open inauguration the other item also. For this program for Ganesh festival. हांगासर तळ्याकडे गणपती बुडोवपा खातीर बरो अरेंजमेंट केल्लो आसा. लोकांक कांय त्रास ना आनी गणपती बुडोवपा खातीर जे पळय लायफ गार्ड बी दवरलेले आहा ते 7-8 लायफ गार्ड आहा आनी ते रॅम्प केला पळय ते बी बरे केल्ले आहा. लोकांक कांय प्रॉब्लेम ना. लोक बरे उमेदीन सारखे गणपती बुडयता आनी म्हाका अशें दिसता की सरान पळय जो अरेंजमेंट केला हांगासर तसो अरेंजमेंट आनी खंय जावंक नासतलो. इतको बेस्ट अरेंजमेंट जाल्लो आसा हो की तेजेर हांव खूब खूश आहा. म्हजें नांव अनिल रेडकार. हांव अनिल रेडकार न्यू वाड्यार रावता. मुद्दम हांव गणपती बुडोवपा खातीर हांगा तळ्या कडेन येयल्लो. हांव वाड्याचो पूण हांव रावता न्यू वाड्यार. आयज हांव धन्यवाद म्हणटा आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराक. तेणी आयज हांगा वाड्या दाबोळे मतदारसंघाच्या लोकां खातीर गणपती विसर्जना खातीर बऱ्यांतली बरी सोय करून दिल्ली आसा. खरोखरच अभिनंदन करता हांव ऑनरेबल मंत्र्याचें. हांगा निर्मल्य कलेक्शना खातीर सगळे कडेन बीन दवरलेले आसा. तशेंच रॅम्प अरेंजमेंट केलेले आसा आनी स्पेशल लायफ गार्ड जे गणेश विसर्जना खातीर कसलीच अडचण येवची ना म्हणून तेणी बऱ्यांतली बरी सेवा केलेली आसा. हांव खरोखरच अभिनंदन म्हणटा आमच्या मंत्र्याचें की तिणी सेवा आमकां करून दिवन दाबोळे मतदारसंघाच्या लोकांक ती दाखोवन दिला की तेजो प्रेम सर्वसामान्य लोकांचेर गणेश विसर्जन करपाक तेजो आदार सदैव आसता आनी वर्सांचे वर्स तेजो सदांच लोकां खातीर आदार आसता. सो हांव खरोखर काळजासून तेंचे देव बरें कर म्हणटा आनी गणपती राजान तेजेर बरी आशिर्वाद तेजो घालचो आनी सबंद दाबोळे मतदारसंघाचेर बरो आशिर्वाद घालचो ही देवाचरणी प्रार्थना विसर्जना निमतान. धन्यवाद. देव बरें.